तुझ्यात तुपा आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur Rod sarak mo'y ma tarugag mo'y ma Buwatya devak mo'y ma Soshiyadi doshet satan anisas nacha sasna Amen Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Bovortya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha Amche pasun magpuwid At mo amche rasumur Rod sarak mo'y ma tarugag mo'y ma Buwatya devak mo'y ma Soshiyadi doshet satan anisas nacha sasna Amen Buwatya pagtakaitan Jivyano munyam Devachi sasaecha आमचे पासून magpawid at mo amche rasumur
지면 너무냐 대화 제사 사회자 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. 我的不的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, purortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Bovortya Bogta kaitan, Chivyano munya, Deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumu. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sastan. Amen. Bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Bogda bogda kaitan, chivya nomunya, deva chisa saecha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumur. Rot sarak mo'y ma, tarong kag mo'y ma, Bovortya devak mo'y ma. So
Prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord, to the Lord, our God, the request that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me all other things. other things. Amen. Amen. Sarvespara eklas deva, sasnang namantuka. Sarvespara eklas deva, sasnang namantuka. To move forth, to put vidare, to chi moi ma, så gläng fanta. Move forth, to put vidare, to chi moi ma, så gläng fanta. Sarvespara eklas deva, Sasnang namantuka. Vespora ekaseva, sasnang namantuka. Babaji, Buddhaji, and Bhaviradmaji Naveen, Amen. Saraspotumchi Savasu, Antumche savyasum. Mokal Babino, Ais, Ami Jesuche Rupantar, I Porob Sumurum Dao. Jesuche Deoporn, as usual amka मेळ्ळा आनी हे खातीर आमी देवाक दिनवास या दुसरे सुवातेर आमचो सान कायतान उजवाडाचो मनीस जालो मागण्यांत बोललो मनीस देवाक भेटलेलो मनीस आनी मागीर तो निती खातीर वावुरता सो आमी मागुया आमच्याय जिवितान जेन्ना देवा कडेन आमी उलयता तेन्ना देव आमकां प्रकाशभरीत करता देव आमकां उजवाडीत करता आनी मागीर आमी निधी खातीर झुजूंक आनी वावरूंक आयज आमी मागुया कॉन्फ्ररिया पासत सगळे कॉन्फ्रादां पासत जायते पाडें चुकल्या म्हणून देवाची बक्षिणी मागुया हांव पातकी सर पदेरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोलान चिंतून तोलान उचारून वायट आदरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बुरो अपराध हे पासत बेगीन सदांच संक्रांत मरीक सगळे देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं करातून प्रार्थना सर पदेरा दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां सासणच्या जिविता पावंक Amen. स्वमिया काकुतकोर Sumia kakut. क्रिस्ता काकुतकोर Krista kakutkor. स्वमिया काकुतकोर Sumia kakut. दुनिया देवाक दिनवासिया महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या थर वैभवसत आमी तुका वखणटा म्या जेजू क्रिस्ता
बापाचे एकलेच पुता सुमिया देवा देवाची शिली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कर तू बापाचे उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया गोरसचे मागात बाबण्णो सुंचे बापा रुपांतरलेल्या आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या दिवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावांत तीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताची उतरां सदांच पाळो दिवन स्वर्गांत ताची महिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमचे स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजवत चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. दानियल प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवसना दवरली आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचे न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धोवें. ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितोल. ताचें शिवसन एका उज्याचे आकट्या पोरी आनी ताजी चाकरां जळटल्या उज्या पोरी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. ओजाराचे ओजार ताजी सेवा कोत्ताले आनी 10 ओजार पावटी 10 ओजार ताजे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उकोडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेलून पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला योगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोजाचे राष्ट्राचे आनी भासाचे लोक ताजे सेवक जाले. ताजी पदवी शासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताजे राजवटकेचें केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. आमचो जबाब सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोटून दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनंद बरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी कालोक प्रमाणीकपण आनी नीत ताजे सोदरेचे खांबे. आमचो जबाब सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळे संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोट्टात. अंतराल ताजें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्यांक राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आमचो जबाब सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर सगळ्या संवसारान तूंच बोव व्हरतो. सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. आमचो जबाब सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. Alleluia, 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो ताजेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण तुमी ताचें आयकात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वस्व तुमचे सवय आसूं आणि तुमचे सगळे असो मातेवा पद्मनी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सुमिया. आपल्या कष्ट मनाची खबर सांगून सुमार 100 दीस उपरांत जेजू पेद्रू जाकोबाक जिवांक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदललें. ताचें मुखामोल सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोस्त्रां उजवाडा परी धवी जालीं. हांव चीत मोइसेस आनी एलिशा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगासर रावल्यार बरें. तुका खुशी आसता जाल्यार 3 तंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक, एक एलिशाक. एका परसोळीक कुपान ताची सावळी घाली आनी कोपांतलो एक ताणो असो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन शासनगी पडले. पूण जेजून लागीं सरून ताका हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठ, भियेनाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरा वेले देंवत आसतना जेजून तांकां फरमायलें, मनशाचो पूत मेलेंतलो पुनर्जीवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगिनाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, शिके आमचे 3 दीस उरल्यात आनी फेस्ताक. आनी आयच्या दिसा हांवें म्हळ्यार सुरवातीची उतरांनी सान कायतान मागण्याचो मनीस आनी मागण्या वरवीं ताणें जैत व्हेलें उनितीचेर. तुमी जाणान त्या काळार इटालियाक म्हणटात की लुथरान जाय तें झूज मारलें पवित्र सभेचेर. भायस सरलो तो पाद्री, जोगणी झुजां आनी भाशेन लुथराचे मनीस इटालियाक पावले आनी झुजूंक लागले आड रोमन कॅथोलीक धर्माचेर. आनी जाय ती कागदां पुस्तकां वांटलीं पवित्र सभेचेर आड. हांवें तुमकां सांगलां, कायतान भायर सरूंक ना पवित्र सभेंतलो, पण भितरूच रावन तो ह्या लुथराच्या मनशांचेर जैत मारलें आनी प्रवचनां करीत रावलो. ताका लोक फिगोर्जांनी आपोवंक लागले, तूं यो आनी उलय. आनी बसोन ही पळय कागदां आनी पुस्तकां पळय वांटलेलीं सान कायतानाच्या प्रवचना वरवीं, हॉमिली वरवीं ही कागदां आनी ते वस्तू उजो लायलो लोकांक. आनी परतून रोमन कॅथलीक धर्मान वेंग मारली. हें कित्याक लागून? कित्याक तो मागण्याचो मनीस आसलो. ओरांची ओरां तो मागण्यान सादतालो, कोणा कडेन? देवा कडेन उलयतालो. आयज पळयात भाव भयणीनो, अशें हा आपल्या कश्टां मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दीस उपरांत जेजू पेद्रू जाकोबाक जिवांक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार वता. तो जेजून आपणाचे कश्ट पळयले, आपणाचो कुरीस पळयले आनी कितें केलें? ताका जाय आसलें सपोर्ट, आधार, धीर बापाचो. आनी ते बसत तो
दोंगरार वता, एकसुऱ्या जाग्यार वता आनी बापा कडेन आदार मागता. दुसरे सुवातेर तो तिसऱ्या दोंगरारूच रावलो ना, तो येता आनी जेरुसल्याक खुर्साक मोन्नाक फुडो करता. तिसरे सुवातेर जेजू जैतिवंत जाता, कित्याक देव ताचे बरोबर आसलो. ते पासून देव बाप सांगता, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें आयकात. आमच्याय जिवितान बाब भयणो, तान कायताना भशेन आमकां दोंगर जाय. दोंगरार वचप म्हळ्यार एकसुरे बाबा कडेन उलोवप, आनी देव आमचे कडेन उलयता. God speaks to us in silence. पळयात संवसारान कितलो बोबाड जाता. आनी तेन्ना देवाचो उलो एलिजाक, जेरमायाक आयलो ओगेपणान. ते पासत एक वांटो तुमच्या जिविताचो 1440 मिनटां आहा, तांतली थोडी मिनटां देवाक एकसूरपणान दियात. इन युअर होम, गो टू द हिल ऑफ सायलन्स. तुज्या घराब्यान ह्या एकसूरपणाच्या दोंगरार चड. आनी तेन्ना देव तुका सांगतलो, जे भशेन जेजूक, जे भशेन कायतानांक देवान आदार दिलो, देवा बापान आदार दिलो, तुकाय आनी म्हाकाय तो आदार दितलो. पूण एक सांगता आयज देव, तो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें आयकात. सान कायतानान देवाची उतर आनी जेजूची उतर केन्नाच सोकला पडूंक दिलें ना. आनी त्या पासत कायतानांक धीर आदार जेजू जालो. आमच्या जिवितान बाब भयणो, एकसूरपणान जेन्ना आमी देवा कडेन उलयता, देव आमचे कडेन उलयता. ही खात्री आमकां आहा, कित्याक जेजूक पयलो आमी कसलेय जर निर्णय घेतलो, जेजू पयलो बापा लागीं कन्फर करता, बापा लागीं डायलॉग करता, भासाभास करता. देव पळय शिकयता बाप आपणाक, ती म्हजी वाट. तिसरे सुवातेर ओनीत आहा. आयच्या संवसारान ओनीत आहा. कसो आमी फुडो करतले? सो मागण्यान भरलेलीं मनशां देवाचें उतर आयकतात, बापाचें उतर आयकतात, तांकां सर्ग मेवता. केन्ना सर्ग मेवता? हो फुडो करून. आनी ते पासून जेजूचें सयत खरें सयत. द विक्ट्री ऑफ जीसस इज अ ट्रू विक्ट्री. आनी आमी बाब भयणो, आमच्या जिवितान मागणें केल्या उपरांत, देवाचें बापाचें आयकल्या उपरांत आमकां हें कुयत मेवता. थोड्यांक पळय तूं, थोड्या जाणांक थोड्या कडेन पयशे ना, थोड्यांक तितलें गिन्यान ना, थोडे व्हडल्या व्हडल्या घरांनी रावनात, पूण सादें मन तांचें, गरीब तीं, पूण देव जाणवाय आसा तांकां. जी शिकलेल्यांक आनी शाण्यांक आनी M.Com आनी BA केल्ल्यांक आनी PhD केल्ल्यांक ना पळय ती. कित्याक? ताचो संबंद देवा कडेन घट आसा. आनी त्या खातीर ह्या मासाचे म्हयन्यांसान आमी आतां ह्या पॅन्डेमिकाच्या समयार आसा. घरान बाब भयणो वाजें नाकात. देवा कडेन उलोवपाक वाजें नाकात. डोंट गेट टायर्ड ऑफ प्रेयिंग. Don't get tired of listening to the Lord, and the Lord will give you victory. आयज आमकां स्तोत्र आहा, ताची भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रामाणीकपण आनी नीत ताचे सदरेचे खांबे. प्रामाणीकपण आनी नीत ताचे सदरेचे खांबे. सो निती खातीर झुजूंक, तुज्या कोर्साक फुडो करूंक देव तुका आदार दिता. हे खातीर आमी आयज मागुया हे परबे दिसा, जेजू तूं दोळो फूल जालो, तूं सर्गीस जालो. आमच्याय जिवितान आमी कश्टांक फुडो करता तेन्ना कश्टांक थंय धरून धांवूंक न्हय, पाट करूंक न्हय, पूण एक पावल आहा थंय 2 पावल आमी घेवंक. कित्याक तूं आमकां धीर आनी आदार जाता. हें कायतानान भाव भयणो केलें. आमी पाद्री न्हय कायताना भशेन, आमी लौकीक.
पण ताची देख घेवया, इल्लीशी देख एक पान ताच्या जिवितांतले पुस्तकांतलें घेवया हें मागणेचें. So that we dialogue with God, we get light, and we face our difficulties. म्हज्या बाबा आमची बलिदान सर परिधान देवा बापाक मानता तसलें जामून म्हाका ही तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेवंक. महिमान देवा आमचे बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलेलो ताचे महिमेचो उस्वाड आमचे देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कर. ताचे वरी पातकाचो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सवय आसूं, तुमचे सगळे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनमसुया. वय अशें आमी करूंक सर्वपदान सृष्टीचे देवा, सर्वकालीन सुत हांवें जेजू क्रिस्त आमचे स्वामी वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निजो आनी आमचे फायद्याचो. विंचलेल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचितपणीन परगट केलें आनी आमची कूड सारकी रूप आपले कुडीचें सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशी ताणें मोना शिसांची खुर्साची इणपणां केली आय ती. आनी जी महिमा एक दीस ताची गुदांत कुडीक फावो जातली ती आपले असक्त मनशा सभाची कुडीन आदी फुडें ओजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सोर्गींच्या सूल दरबार सांगती तुजे महिमेची किर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पूत तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. हूं सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सय. हूं सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर ह्या पवित्र आत्मेक दाळान देणी पवित्र करून मागता. सांती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कॉस्ट मानून सुसंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका रेनवासून दमळलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमची बेसान समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जालो आनी कावच घेतली, तुका नव्यान नासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, समेश घेयात आनी अंतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कावस नवे आनी सासणी कोंडाची रगत. पातकाची बॉक्सांनी मेळच्याक तुमची बेसोत आनी समेस म्हणजे बेसोत ते वारोलतलें, ही म्हज्या अग्रसाक करा. Todos good podgotuye sumie Jesu आमी ओंडो खाताव आनी कालशिंतले पियेताव तितले पावटी तो वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवन अनपणाचो आमी भक्तीपीठ ग्रास करताव आनी हो जिवीत दोनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजी मुखारीक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जी शिकून कॉस शिवतले आमी समस्यांक
पवित्र आत्म्याने एकठांय करून आम्ही मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारची पवित्र सभेचो ग्रास कर फ्रांसिस आमचे पाप साहेबा फिलिप आमचे बिस्मस साहेबा आनी सगळ्या पाद्रींक प्रिती मुखांत वाडय परमचंद पानाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगुटीन मेलो सेमेस्तान तुजे पोजरीत मुखामोल प्रिंक फावो कर आमा सेमेस्तांची दया करून मागता Ancora Maria Deva Chimais, di Dijapoti, Bagin Suse, Bagin Dormita, Sur Khalid Commandant, Sogle Boktam Berber, San Kaitana Berber, Pasevas Berber, Sasanches Suganam Kawantadi, Tajisangada, to Jemaima Gaun, Kamka Falcor, Jesu Christa, to Japatari. Testis Urvi, Testis Sangata, Testis Tai, Povidas Majik, Palan, Surpadidar Bapa, Solundona Niveboltka, Sasacha, Sasnam. Amen. Chisin Shikoilan Maknan. Am so dam and down. Sabam so dishpata girais and am kadi. As ye makuya, Magneche mon, Nitiche mon, and Uswadik mon. Ula Maria Papa. Amche Papa, Sergincha, Trina Povitsa, Tiraj Amkayun, Jikoshi, Sargazata. तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जाय जमकांदी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायतली आमकां निवार दय कोणे जिवितांत सवस्के आमकां दी सयंच्या सुखाक आनी आमच्या सुदुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेम भरोशो नोतरेकता तर आमकां तुजे दार काकुती सर पातकांनी सुटय सर आकादांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भाव तुजे दीश घाल आनी तुजी कशी पण म्हाका शांती दी तशी एकवटान सांबाळ चोची येता रासूच चलयताय शासनाच्या शासनाक स्वामीची शांती सदां काल आमची सवे आसूं एकाक शांती देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी Ira Shili संसाराचे पाप काडटली शिलेच्या नांग आपयल्यांती सुभागी Swamia, Temachi Bitorinche Maka Fauna, Shekat Sutan Maka Balakim. तान लागल्या ओतम्या जेजूची येया सुकोना सोले सोरीतले पियोन दादोची जाया तान लागल्या ओतम्या जेजूची येया सुकोना सोले सोरीतले पियोन दादोची जाया तुझेची येता जेजू आमचेशी तू राव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास Baba Karkatuya. Baba Kadinvasa. E Sukunshtachi Velar, E Virusachi Velar, Tuyan Maka Bolaiki Dili, Munarka Tuita.
जायत्यो वस्तू तुवें म्हाका दिल्यात. भुरगीं बाळां दिल्यात, बायल दिल्या, गोड दाड दिलां, न्हिसून पांघरूंक जेवंक दिलां. हे खातीर तुका दिनवस्तां दुनिया. आयज आनी एक दीस उदेलो. जायतीं जाण आमच्या हॉस्पिटलान आनी अंतनार पडलेलीं आहात. रावतात आपणाची भलायकी बसोवंक. म्हाका तूं आयज जिवो दवरताय. तुजी व्हड मोहिमे बसोवंक. म्हज्या भुरग्यांक सगळ्यांक भलायकी दिल्या तुवें. म्हजी फामिली सरभोंवतीन म्हाका दवरल्या. हे खातीर बापा तुका अर्घ आठयता. जायतो लोक म्हाका आदार दिता खंयच्यान ना खंय. आपणाक चिंतनासतना म्हाका हात दिवन उबारतात. म्हजी खबर घेतात. म्हजे कडेन उलयतात. कितें उणें आहा तें हाडून दितात. एक बरी जाप कोत्तात म्हाका. म्हणून अर्घ आठयता. जेसू आयज तूं म्हज्या जिवान आयलाय, काळजान आयलाय म्हूण अर्घ आठयता. जायतो लोक जेसू मिसाक येनात कित्याक तांचे कडेन जायना येवपाक. तूं तांकां पाव दुनिया. ह्या टायमार तुजो आदार ती सोदतात. भिरांत दिसता भायर सरपाक, भितर सरपाक. खंय बाजारान वयतलीं, खंय हें घेतलीं तीं घेतलीं म्हूण हुस्को जाता. तुका उरलो मारलो म्हणटच आमकां पावताय. म्हणून अर्घ आठयता जेसू. पवित्र आत्म्या आमकां आदार आनी धीर दी. मागण्याची मनशां जावंक, उजवाडाची मनशां जावंक आनी निती खातीर झुजूंक. सान कायतानाचें जिवीत आमी जायतें पळयलां. तांतलें एक पान पूण ताच्या जिविताच्या पुस्तकांतलें आपणावंक आदार दी. सगळें देणे बसोवंक तुका अर्घ आठयता. प्रार्थया. भोवमोगाल बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुज्या देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलो. आमी घेता ते सगळींची जेवणां वरवीं आमचेंय रुपांतर दिसान दीस वाडय. आमचेय कुडी ताची मोहिमेंत वत कुडी सारक्यो पोजोलीत कर. क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं. आमेन. सर्वस्व तुमचे सव्या आसून आनी तुमचे सगळे आनी सर्वपदार्थ दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड निमाणें गायन करचे आदीं उगडास कोत्ता की आतां 3 दीस आमचे युनिट्स जातले. फाल्यां आनी परवां. आनी फेस्ताची मीस जातले 9 वरांचेर. सो 9 वरांचेर बाबून तो टायम रिजर्व करून दवरात. हे 4 दीस मिसा आदीं आमच्या तेगा भयणी आनी एक भाव एक धाकटो व्हिडिओ करून तुमकां ताची सांत कायतानाची जिविताचेर हांव धाडटलों. सो तेंय बी फॉवर्ड करात. जावं बस्तोरकारां जीं भायर आहात, खंय जंय मय संवसारान आहा, तांकां उगडास येतलो ह्या फेस्ताचो. तेन्ना उगडासान तुमी पळयात आनी धाडात.
सो ही व्हिडिओ हांव काल सान हांवें धाडल्या सो आयजूय धाडटलो फाल्यांय धाडटलो आनी परवांय धाडटलो सो बरे भशेन भाव भयणो आमी वांटो घेवया